भायर सर मायग्रंट बसता पळय आनी तुमचो एंट्रन्स पळय सगळो स्पॉइल जाता तेजेर तुमचें कितें मता? कितें आसा फाटी आमी पुलिसाकूय सांगलें तेंकां एक कसलें तरी सिस्टम करात म्हणून. कारण कितें आसा ते पयलीं भितर आसताले बाजारांत, ते मागीर बस स्टँडा सुमार गेले, मागीर थंयसरले काडले ते हांगा पावले निमाणे. हांगसून तेंकां खंय तरी प्रोविजन करचें पडटलें आनी तेंकां दवरचें पडटलें. कारण कितें आसा, लोकांकूय गरज आसा लेबराची. सो हांगा सगळ्यांक खबर आसा लेबर गावता आनी प्रत्येक शहरान आसा ते, म्हापशानूच आसा अशें ना. सगळे लोक आतां म्हापशाचे थोडे आसतले, काणक्याचे येता, पर्राचे येता, बोस्तडीचे येता, गिरवडीचे येता, ते सगळे हांगा कामां खातीर येतात ते. सो तेंकां घालतलो जाल्यार खंय तरी आमकां एक प्रोविजन करचें पडटलें. हांव मागता की कावन्सिलान खंय तरी एक रेजोल्युशन घेवचें वीथ कॉर्डिनेशन वीथ पुलीस डिपार्टमेंट एन्ड कन्सर्न ऑथॉरिटी आनी तेंकां खंय तरी बरे भाशेन एबिलिटेट करचें. दुसरें न्हू, हांगा बस स्टँडाचेर पयलीं पसून मायग्रंट तुमचे खोपी आसताले पळय, आतां हांगले शिफ्ट जाले दुसरे कडेन. आतां फूल सरावंडींग एरिया सगळ्याक हांव सांगता, चेअरपर्सन आसा वांगडा, सिवक मॅडम मातशें सांगा पुलिसा कडेन कॉर्डिनेट करून शिफ्ट करचे. हांगा काडीत आसता आमी तेंकां, दुसरे येतात, दुसरे येत आसता. हांगा पयलीं तेंकां काडपाक भरपूर त्रास जाले, हांगा येवन बसलेले ते तेंकां काडूंक लायता. आतां हे सिजनाक येतात ते, क्रिसमस सिजनाक येतात ते थंयसरले लोक. हांगा आमचो नवो बस स्टँड जाता आनी म्हाका बऱ्यांतल्या बरी सोय जातली हांगा. आनी हो जो प्रोजेक्ट आसा तो फेज 1 म्हणटा आनी फेज 2 बी जावपाचो आसा. सो जवळ जवळ म्हाका दिसता 20,000 स्क्वेर मिटर ही जागा आसा टोटल. सो आनी 10,000 आमची उरल्या फाटल्यान. आमदारान सांगल्या प्रमाणे हो जर जायते जाणांचे म्हणणे आसले की पेवर्स बी हे हालतले आनी काम जाय तशें जावंक ना, जाल्यार कशें म्हणणें आसा आमदाराचे की हे आमी टेम्पररी कशें केल्लें आसा. जेन्ना सेकेंड फेज आसतलो तो सारको आसलो, त्यामुळे आनी कॉन्ट्रेक्टरूय सांगता, कन्सल्टरूय सांगता की हे जे घातला पळय ते कांय ना, तशे बरे घट घातलेले आसा, तितलोय त्रास जावचो ना. एक खंयचो तरी पेवर सुकले जाल्यार उखलो शकता हांव. पण आतां तेंकां हांवें सांगलेले आसा की एंटर जो पॉयंट आसा मार्केटान, म्हणजे भितर येवपाक बस स्टँडार, थंय मातशे बरे काँक्रीट बी घालून बरे घट करपाचे, जेणे करून ते गाडयो परत परत येता आनी ते पॉयंटाक लूज जाता. ते जावचे न्हू म्हणून थंय मातशे बरे एंट्रन्स करचे म्हणटा. सो त्या प्रमाणे कन्सल्टंट आनी कॉन्ट्रेक्टरान ओके. स्टँड जो आसा हांगसर 20,000 स्क्वेअर मिटराचो जागो ट्रान्सपोर्टाचो जावन आसा. 20,000 आमी फेज 1 म्हणून 10,000 घेतलेले आसा. आमकां दिसता की कामाक भरपूर त्रास आयलेले आसा. पावस 10 डिसेंबर मेरेन आसले, सो तेंकांय काम करपा खातीर भरपूर प्रॉब्लम जाले. आनी हांगा पयलीं शेत, सो ते माती बसता, सो सगळें कॉम्पॅक्टींग जाता म्हणसर मातसो वेळ गेलो, म्हणून तो प्रोजेक्ट मातसो डिले जालो. एक आयज 23 तारीख, सो आमी टेंटेटिवली दवरला 31 ते 1 जानेवारी हे काम पूर्ण जावपाक. फक्त पेविंग उरला थोडो आनी फायनल फिनिशींग टचीस जे आसा ते उरला काम. ओवरऑल भरपूर जागो जावन आसा हांगा. 54 बस बेज जावन आसा, एक 48 कार पार्किंगाचे आसा, 68 काय कितें तरी टू व्हिलराचे आसा, 15 रिक्षाचे प्रोविजन आसा. सो प्रोविजन जे दवरला ते सिस्टमॅटीक सगळे आसा फॉर द करंट लोड. जी आतां बसी आमकां दिसता भायर आसा ती सगळी बसी आतां फाल्यां भितर येतले. ते सगळे पॅकेजीस बीन ट्रान्सपोर्टाचे ते भायर काडटात, ते सगळे आतां फुडें भितर जातले. सो द ओवरऑल ट्रान्झिट जे आमी वापरता बसी आनी कोण पार्किंग करता, ओवरनायट पार्किंग करता ते भितर पेट्रोल पंपान घालता आनी कोण आदले बस स्टँडान दवरतात ते हांकां ओवरनायट फुडले पार्किंग हांगा आसतले. सो एक सायड आसा ते पिकअप ड्रॉप आसतले, दुसऱ्या सायड आसा ते पर्मनंट आसतले पार्किंग. पर्मनंट म्हटल्यार तेंकां बॉम्बे बसी जेन्ना येतात ते सकाळी पॅसेंजर सोडटा, मागीर ते सांजे परत भायर सरतात, सो तेंकां ती पार्किंग.
सो दीस वील रिड्यूस द लोड ऑन द सिटीचेर आमचे लोड जो येता तेजेरूय भरपूर तांकां एक फायदो जातलो. लोकांक जे ही फेसिलिटी वापरता बसीचे तांकांय मोठो फायदो जातलो. आनी हांगा जे उदीक भरताले वर्षीक ते एक मोठो प्रोब्लम आमकां सॉल्व जालो. भितर सरताना एक बरोसो एंट्री पॉयंटाचेर एक बरोसो प्रोजेक्ट दिसतलो. हेजे उपरांत आमी फेज टू जो घेतलो तो शिफ्टींग ऑफ केटीसी बस स्टँड टू स्टार्ट द प्रोजेक्ट ऑफ मल्टी स्टोरी पार्कींग इन द एक्झिस्टींग बस स्टँड ते आमी फुडले फेजीन ते घेतले. फाटलो जो 10,000 आसा तो थर्ड फेज हांगाय पेवर आमी मुद्दम यूज केलेले आसा सो दॅट जे फायनान्शियल असो लॉस जावचो न्ही म्हणून सरकारान जे पेवर जे आसा ते काढून आमी फुडें रियूज करूंक शकता. थोड्या जाग्यान आमकां थोडे चेंजीस येतले हांगा फुडें. सो वी हॅव मेड दीस इंटायर प्रोजेक्ट फ्युचर प्रूफ. खूब जाण म्हणटा की पेवर हालतले आनी कितें जातले म्हणून. दीस इज अ टेम्पररी बस स्टँड, इट इज नॉट द पर्मनंट बस स्टँड. सो जे आसा ते आमी इंटरीम म्हटल्यार ते 3 वर्सां नाल्यार 5 वर्सां जितले वर्सां हे उरतले इतले वर्सां खातीर हो बांदलेलो आसा. हांगा मागीर आरटीओचो बिल्डींग येतलो, एडमिनिस्ट्रेटीव बिल्डींग येतले, केटीसीचे ऑफीस येतले. सो हे गोश्टी सगळे आसा. तशेंच टॉयलेट फेसिलिटी दिलेले आसा आनी तांकां एक कंट्रोल रूम कसो आसा, रेस्ट रूम ड्रायव्हराचो, ते सगळे फेसिलिटीज हांगा प्रोवायड केलेले आसा. सो ओवरऑल एक बरो प्रोजेक्ट जावन आसा. हांगा एक हाय मास बसून आसतलो. सो हांगा वीथ रिगार्ड्स टू ओवरऑल आमी पळोवपाक गेल्यार बरे भाशेन प्रोजेक्ट प्लॅन जातलो. सध्या इंटरस्टेट बशी आसतल्यो काय लोकल? तांकां आतां कॉल घेवचे पडटले. पयले इंटरस्टेट घालतले कारण ते सगळे जाण रस्त्यार देंवतात. सो इंटरस्टेट बसीस वील बी अकॉमोडेटेड फर्स्ट हांगा. आनी जे आतां रस्त्यार पार्कींग जाता ते सगळ्या सगळ्यांक भितर जातले. पे पार्कींग आसता? पे पार्कींग आसता. येस.